एक म्हणल्यार आमचो fuel power purchase and cost adjustment आसा, FPPCA म्हणटा ताका, charges for the fourth quarter of financial year 2016-17. हे आमकां तेंच्यांनी चार्जीस दिवं नासले हें करून, आनी आतां आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी जवळ जवळ बील धाडलेलें आहा 92 crores, which Goa government has to pay them, otherwise will be in a problem. So आमी बेस्ट ट्राय केली. लास्ट वर्सा लायट वाडोवंक नासली, ह्या वर्सा वाडोवंक नासली आनी आमकां वाडोवपाची ना फुडें, पूण हे चार्जीस आहा ते आमकां पे करचे पडटा. So the department has decided to आमी एकदम हे चार्जीस लोकांक घालचे पेक्षा एक मंथली थोडे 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 हें करून, कारण it's a mandatory, we have to pay, customer has to pay. आनी त्या खातीर आयज ती न्यूज पेपराचेर येयल्ली आसा गोवन्साचेर, ही सगळी करेक्ट ना, कोणी तरी ताका ती हें दिल्ली आसा, थोडी सारकी केल्ली ना, पूण डिपार्टमेंट हॅज डिसायडेड ऑलरेडी हें करपा खातीर. आनी एक म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा प्रेसाक आनी आमचे कंज्युमर्स आहा तांकां लोकांक, it's the charges will be आमी मिनिमम जे आसा 0.70%, 70 पर युनीट, 70 पैसा पर युनीट मिनिमम, आनी तेजे वयर I will give you the details that consumers will have to bear only for 3 months. This is a assurance from the government, because we have to pay 92 crores and it is only for 3 months we will charge on the bills from next month, and it is we have tried our best to minimize it, and that I can just brief you what will be the charges on the end. दक्षिण गोंयच्या आमदारा बरोबर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या ऑफिसांत वीज मंत्री मडकयकारान मंगळारा बसका घेतली. प्रत्येक आमदारान आपापल्या वाठारांतल्यो कंप्लेनी मंत्र्याक सांगल्यो. LED lights, pre monsoon कामां, ट्रान्सफॉर्मर, पोन्न्यो जाल्ल्यो वायरी आनी मोडके लायटीचे खांबे असले विशय बसकेन आयले. मिनिस्टर पळय मडकयकार तो आनी बार आसपा मनीस रे, तो जाणा मळाले म्हणजे power situation not bad, but हाली कोलवा सबस्टेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी जे पळय हेल्मेट ते आसा लांबे अशें गेले, लांब्या कारणान तिने एलईडी घाल म्हणून. And the understanding was whenever Shelde fails, Karnataka fails, you switch over to Maharashtra. So that Honda people, they are not contactable sometimes, they delay. As a result, it takes half an hour. If it can be done in 5 minutes, switch over, it takes half an hour or something. So that I have to fix responsibility and directions will be given to them. Then LED fixtures are being fixed, nobody is maintaining them. That also he has said, he has asked to call the company people. Because now many places LED fixtures are not working. They have not put it properly also. Then spares and underground cable repair kits are not available. That we have told them to procure. Because of monsoon there will be problem. Then another issue I have raised is of the staff quarters in Aker. It is in very pathetic condition. वाठारांनी स्ट्रीट लायट घालपाक उरले, सो मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला आपूण ते फ्री कंडक्टर तांकां उडोवन दिता म्हूण, सगळे टोटल आमकां स्ट्रीट लायट घालून दिता म्हूण ही बरी खबर मिनिस्टरान आमकां दिला. हांव शाबासकी दिता मिनिस्टराक. सगळे लायटीचे आमगे कितें डिफिकल्टी आहाय त्यो तेणें आयकोन घेयल्यो आनी आमगेल्यो कित कित डिफिकल्टी आसल्यो, जायते वर्सांचे प्रॉब्लम्स आसले ते इतलीं वर्सां सॉल्व जायनासली. आतां आमकां आमगेल्या मिनिस्टरान आमकां एक उतर दिलां, हे एक म्हयन्या भितर आमचे स्ट्रीट लायट वा एलईडी लायट्स आनी हेर प्रॉब्लम आहाय ते सगळे स्टार्ट करता म्हणून. मे म्हयनो सोंपता म्हळ्यार एलईडीचो इशू जाग्यार घालता म्हूण मडकयकारान उतर दिला. तशेंच जेई लायनमॅन फोन उखलिनात जाल्यार मंत्र्याक फोन करात म्हूण मडकयकार सांगून आयला. कंप्लेन खूब जाणांची येयल्ली आसा, ज्या कडेन कोण पळय फोन पिकअप करना. तुमी म्हाका सांगचें, हांवें म्हाजो फोन नंबर दिल्लो आसा तुमकां सगळ्यांक लोकांकय दिल्लो आसा, अमक्या जाग्यार तरी immediately will take action on that who is concern JE or lineman there, they has to attend the phone calls. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस.